कुयरो गांवकाराचेर अत्याचार जाला, कुयरो गांवकार दुखी आसा, कुयरो गांवकाराक पैसे मेळपाचे आसा आनी तो तुमच्या गांवचो आसा, सो ह्या बाबतीत कितें उलोवपाक सोदता? ताका जे पयशे मेळपाचे आसा पळय न्हू उसाचे, ती लयला फॅक्टरी तेणें ऊस धाडलो आसा आनी तो ऊस धाडल्यान ताका पयशे वेवस्थीत मेळ्ळे नाय. मागे खंत आसा कितें ते पयशे ताका मेळचे आनी गव्हर्मेंटाक जे पयशे गेले म्हण पळय ते सांगता पळय न्हू, हे कॉन्ट्रॅक्टर पळय सांगता पळय न्हू, ते पयशे गव्हर्मेंटाक कशे वयता ते म्हाका समजना. गव्हर्मेंट आमकां पयशे दिता, शेतकऱ्यांक पयशे दिता आनी शेतकऱ्यांक सांबाळपा खातीर हो सरकार प्रयत्नशील आसा आनी हे पयशे गव्हर्मेंटाक गेले म्हण सांगता कितें हे ठगबाकी हे ठगयताय. हे पयशे पळय गेले पळय म्हणटाय न्हू, हेमी कितें गुडगुड केल्लें दिसता आनी ताका त्रासांक आयला. हांव खोपोवन घेवपा ना, कारण आमी जे पळय ह्या तेंपा आमी 3 म्हयने जाले पळय आमी जेन्ना आमी पळय तेंचे फाटी लागले आसा. कारण कित्याक आमचेर अन्याय करताय ते, हे फोट उलयताय, हे आनी कितें उलयता, पयशे दिले, पयशे दिवपा आसात, फाल्यां मेळटले, आज मेळटले अशें करून हे घालता. तेजे समर्थक आसाय ते घालताय, कारण तांकांय बी कितें आसा काय कितें म्हाका खबर ना. हे सगळे घोटाळ्या प्रकरण गुंतले आसाय आनी ह्या घोटाळ्या प्रकरणांत गुंतले आसतना हांव सांगूंक सोदतां की तुमी जो पळय अन्याय केला ह्या कुयरो सारक्या आमचो जिवा गांवकार आसा ते खोपी रावता आनी आपले जिवन जगयता, भुरगीं बाळाचें जिवन जगपा खातीर ते काम करता, कामां राबता आनी अशें आसतना तुमी तेजेर अन्याय करता. कितें हो उसाचे पयशे वेळेवर दिना आसतना 21 लान 19 लान आनी आज पर्यंत तांकां पयशे मेळना. आनी तुमकां जेन्ना सायनी मारपाक आनी कितें करपाक काडपाक लोकांक दिवपाक तुमचे मदले त्या पयशे तांकां दिवपाक तुमकां टायम मेळटा आनी ह्या शेतकऱ्यांक अशें करून पळय त्रासां घाल पडून तुमी बी त्रासां पडपाक आनी 2 दीस उरलाय त्रासां पडपाक आनी 2 दीस उरलाय हे त्रासां पडपाक. आमचेर जेन्ना तुमी पेटयता, आमचेर जेन्ना उलयता, अरे तुमकां आमचो फॉल्ट कांयच ना, आमी फॉल्ट नासतना तुमी आमकां धरून सोदताय. पूण ह्या कुयरो सारके हेजेर पळय तो अन्याय केला पळय, पयशे खायला पळय तुमी ते पयशे दियाय मरे आनी तुमी समर्थ म्हण आमी आसा हे पळय अशें म्हणून दाखया मरे. तुमीच घोटाळ्या पडले आसाय की लोकांले पयशे खायले, कोणा शेतकऱ्यांक पयशे दिलाय, म्हाकाय थिंग त्रासांक आयलो आनी आज पळय जाल्यार हेगेर रड अश्रू कशें करून हांवें दोळ्यान पळोवप. हांव हेजेर समर्थ ना, हांव हेजेर जो अन्याय जाता त्या अन्यायाक हांव सदांच धांवन येतलो आनी त्या अन्याय जाल्ल्या अन्यायाचेर हांव उलयतलो.